नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. जम्मू काश्मीरांत आनी हरियाणांत जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या मतदानाची मतमेजणी आयज जाता. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी काल मुंबयच्या कांदिवली वाठारांत कुशळटाय विकास केंद्राचें उक्तावण केलें. काल नवी दिल्लींत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी मालदीवचे अध्यक्ष डॉ. मोहम्मद मुइझ्झू हांची भेट घेतली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज नवी दिल्लींत 2022 वर्साचे 70वे राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जैतिवंतांक भेटयतल्यो. बायलांच्या ICC T20 संवसारीक करंड क्रिकेट खेळांत आयज ऑस्ट्रेलियाचो खेळ न्यूझीलंड आड जातलो. आतां पुराय खबरो. जम्मू काश्मीरांत आनी हरियाणांत जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या मतदानाची मतमेजणी आयज जाता. मतमेजणी आयज सकाळीं 8 वरांचेर सुरू जाल्या. दनपारसावन एक करून निकाल येवपाक सुरू जावपाची शक्यताय आसा. मतमेजणी सुरळीत आनी शांतीकायेन जावची म्हणून वेंचणूक आयोगान तयारी केल्या. मतमेजणी केंद्राचेर सुरक्षीतायेची खर वेवस्था केल्या. जम्मू आनी काश्मीरांत 873 उमेदवारांचो राजकीय फुडार ही मतमेजणी थारायतली. केंद्रशासीत प्रदेशांत 28 मतमेजणी केंद्रां स्थापन केल्यात. 90 मतदारसंघां खातीर जम्मू आनी काश्मीरांत 3 पावंड्याचेर 18 सप्टेंबर, 25 सप्टेंबर आनी 1 ऑक्टोबराक मतदान जाल्लें. इतले मजगतीं हरियाणांत 90 मतमेजणी केंद्रां 22 जिल्ल्यांनी स्थापन केल्यात. आयचो निकाल 1031 उमेदवारांचो राजकीय फुडार थारायतलो. 5 ऑक्टोबराक हरियाणांत मतदान जाल्लें. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी काल मुंबयच्या कांदिवली वाठारांत कुशळटाय विकास केंद्राचें उक्तावण केलें. मुंबयच्या भारतीय उद्देग नगरपालिका संघराज्य आनी राष्ट्रीय कुशळटाय विकास महामंडळ हांच्या खाशेल्या सहकार्यान हें केंद्र स्थापन केलां. सरकार कुशळ मजुरांच्या मागण्यांचो उपाय काडटले अशें मंत्री गोयल हांणी म्हणलां. ह्या वेळार उलयतना मंत्री गोयल हांणी फुडल्या वर्सा केंद्रान लाखावयर उमेदवारांक नोकरी संदी निर्माण करपाची अपेक्षा आसून उद्देग फुडाऱ्यां मदीं प्रशिक्षण कार्यावळी मदीं भागीदारी वाडोवन शिक्षण आनी रोजगार कुशळटाये मदलो फरक भरून काडटले अशें सांगलें. ह्या संदर्भात हाजीर आशिल्ले NSDCचे कार्यकारी उपाध्यक्ष अजय कुमार रैना हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या कल्पने प्रमाण भारताच्या जागतीक कुशळटाय राजधानी जावपाच्या प्रवासांत हो एक म्हत्वाचो मार्गदर्शक दीस थारता अशें म्हणलें. नव्यान स्थापन जाल्ली वेवसायीक प्रशिक्षण संस्था सुरवेक 5 खाशेले अल्पकाळ अभ्यासक्रम दितली. काल नवी दिल्लींत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी मालदीवचे अध्यक्ष डॉ. मोहम्मद मुइझ्झू हांची भेट घेतली. दोनूय फुडाऱ्यांनी भारत मालदीवच्या बहुपक्षीय द्विपक्षीय संबंदांचो नियाळ घेतलो आनी संबंद आनीक वाडोवपाची वचनबद्धताय दाखयली. भारताच्या नेबरहूड फर्स्ट आनी विजन डॉक्युमेंट धोरणा खाला मालदीव एक म्हत्वाचो भागीदार आसा अशें डॉ. मुइझ्झू हांणी सांगलें. काल आपणायिल्लो दस्तावेज दोनूय देशांमदलो द्विपक्षीय संबंद खोलायेन वाडोवपा खातीर एक जावन काम करतले अशें उपराष्ट्रपती धनकर आनी डॉ. मुइझ्झू हांणी हे बसकेन मान्य केलें. फुडाराक आदारीत आनी दोनूय राष्ट्रांक फायदेशीर अशी एक व्यापक भागीदारींत रुपांतर जातलें हाचेर दोनूय फुडाऱ्यांचें एकमत जालें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज नवी दिल्लींत 2022 वर्साचे 70वे राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जैतिवंतांक भेटयतल्यो. तशेंच ह्या वेळार अभिनेतो मिथुन चक्रवर्ती हांकां फिल्म मेळावो सगळ्यांत चड मान्यताय मेळिल्लो आनी उंचेल्या पांवड्यावेलो दादासाहेब फाळके पुरस्कारान सन्मानीत करतले. केंद्रीय नवीकरणीय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी भारत 2030 मेरेन पयल्या 10 जहाज बांदपी राष्ट्रां मदीं आनी 2047 मेरेन पयल्या 5 राष्ट्रां मदीं आसतलो अशें सांगलें. जर्मनींत जाल्ले हॅम्बर्ग शाश्वत परिशदेंत मार्गदर्शन करतना तांणी नवीकरणीय उर्जेच्या मळार आनी 5वी जहाज येरादारी हांचेर भारताच्या प्रगतीचेर भर दिलो. 2014 वर्सा सावन भारतान नवीकरणीय उर्जा क्षमतेतूय परिवर्तनकारी वाड जाल्या आनी 75% वाडून 208 गिगावॉट परस चड वाड जाल्या अशें तांणी सांगलें. तशेंच 100 वयर देशांच्या आदारान आंतरराष्ट्रीय सौर युती सौर उर्जा वरवीं हवामान बदला आड झुजपाच्या जागतीक यत्नांत भारताचें फुडारपण दाखयता अशें मंत्री जोशी हांणी सांगलें. तशेंच फाटल्या 10 वर्सांत देशांतली सौर उर्जेची क्षमता 33 पटींनी वाडल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तेलंगणाचे मुखेलमंत्री रेवनाथ रेड्डी हांणी राज्यान हुंवाराक लागून लुकसाण जाल्या उपरांत परतून एक फावट मुळाव्यो सुविधा तयार करून मुळाव्या बांदावळी खातीर 11,713 कोटी रुपया दिवचे अशी केंद्राक विनवणी केल्या.
तशेंच हैदराबादाच्या कॉम्प्रिहेन्सिव्ह सिवरेज मास्टर प्लॅन CSMPचो अमृत 2.0 खाला आस्पाव करचो वा CSMP एक खाशेलो प्रकल्प म्हणून CSMPचो विचार करचो अशी विनवणी केल्या. केंद्र आनी राज्य हांच्या 50% जोड उपक्रम ह्या आदाराचेर मेट्रो रेल्वे फेज 2 प्रकल्प हातांत घेवचो अशी तेलंगणाच्या मुखेलमंत्र्यांनी केंद्राक विनवणी केली. मंत्री रेड्डी हांणी काल केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांकां संपर्क केलो आनी 37 लोकांक मरण आयलां, 1 लाखा परस चड गोरवां हेर प्राण्यांक मरण आयलां, 4,16,000 एकर मळावेल्यो पिकांचें लुकसाण जालां तशेंच मुळाव्या सुविधांचेर हुंवार आनी उटंगराचो पावस हाचो परिणाम जाला अशी माहिती घरमंत्र्यांक दिली. केंद्रीय पंगडान पयलींच राज्याची भोंवडी करून पीक आनी लुकसाणाचो नियाळ घेतलो. भारतीय वायुसेना 92 वर्सां पुराय करतले. चेन्नयत ही भव्य कार्यावळ पयलेच खेपे घडटा. ह्या दिसा फ्लायपास्ट आनी परेड जातले. हवाई कर्मचाऱ्यांचे मुखेल मार्शल अमरप्रीत सिंग ह्या दिसा खातीर मुखेल सोयरे आसतले. वायुसेना स्टेशन तांबराम पायलटांक पात्र उड्डाण प्रशिक्षक आनी वायुसेना खातीर यांत्रीक प्रशिक्षण संस्था म्हणून प्रशिक्षण दिवपाक वावुरता. नीती आयोगाचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी BVR सुब्रमण्यम आयज गया हांगा बिहार जेन नेक्स्ट प्रयोगशाळा सुरू करतले. हो प्रकल्प बिहारांतल्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या उदरगती संबंदीत म्हायतीचो आसा. बिहार भौशीक प्रशासन आनी ग्रामीण उदरगत संस्थेन ताची उदरगत केल्या. तशेंच ते कृत्रीम बुद्धिमत्ता, विश्लेशण साधन आनी बरे निर्णय घेवपा खातीर अंतर्दृष्टी सशक्त केल्ली नीती शाळा आनी विकसीत चिंतन कक्ष प्रयोगशाळेचें अनावरण करतले. जेन नेक्स्ट प्रयोगशाळा प्रगत डेटा आनी तंत्रगिन्याना वरवीं सरकारी निर्णय घेवपाक मदत करतली. तशेंच डेटा ड्रिवन गव्हर्नन्स हाचेर एक दिसभर चलपी राष्ट्रीय कार्यशाळेचें उक्तावण CEO करतले, जातूंत 19 राज्यांचे प्रतिनिधी वांटो घेतले. भारत मार्टान केल्ल्या प्रगतीचेर भारत आनी UAEन समाधान उक्तायलां. दुबयच्या जेबेल अली मुक्त वेपार वाठारांतल्या भारत मार्टाचो बुन्यादी फातर अंदू फेब्रुवारींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या देशी भेटी वेळार बसयल्लो. सोमारा मुंबयत जाल्ले भारत UAE उच्च पांवड्यावेल्या गुंतवणूक कार्यदळाचे 12वे बसकेंत हो प्रकल्प नियाळा खातीर आयलो. केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पियुष गोयल आनी अबू धाबी गुंतवणूक प्राधिकरणाचे व्यवस्थापकीय संचालक शेख हामेद बिन जायद अल न्हान हांणी हे बसकेचें सहअध्यक्षपण केलें. UAEचे मुखेल रसद कंपनी DP वर्ल्ड कंपनीन बांदपी भारत मार्ट जेबल आनी बंदराचे रणनीतीचे स्थान आनी रसद मळार बळगे वापरून भारत UAEच्या द्विपक्षीय वेपाराक आनीक चालना दितली आनी भारताची संवसारांतली नियाळ वाडटली अशी आस्त आसा. हो प्रकल्प 2026 वर्सा पुराय जावपाचो आसा. आतां मेरेन DP वर्ल्डाक 1 लाख चौखण मीटर वाठारांत पातळिल्ल्या 1400 युनिटां खातीर 9,000 वयर व्याज अभिव्यक्ती मेळ्ळ्यात. सोमारा सकाळीं आरे कॉलनी ते बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स मेरेनच्या मुंबयच्या भुंयगत मेट्रोचो पयलो टप्पो लोकां खातीर उक्तो जालो. आरे आनी BKC हांचे मदलो 12.69 किलोमीटर लांबायेचो वाठार 33.5 किलोमीटर कोलाबा सीपीस आरे मेट्रो मार्ग 3चो एक भाग आसा. BKC ते आर ह्या वाठारांत 10 स्टेशनां आसात. ह्या मेट्रोची नेमान सेवा सप्तकाच्या दिसांनी सकाळीं 6:30 ते रातीं 10:30 मेरेन आनी आयतारा सकाळीं 8:30 ते रातीं 10:30 मेरेन चलतली. अदमासाक दर दिसा 4 लाख रायडरशीप आशिल्ल्यान ह्या वाठाराचेर येरादारी 35% उणी जावपाची शक्यताय आसा. बायलांच्या ICC T20 संवसारीकरण क्रिकेट खेळांत आयज ऑस्ट्रेलियाचो खेळ न्यूझीलंड आड जातलो. हो खेळ शारजा क्रिकेट स्टेडियमांत भारतीय वेळा प्रमाण सांजेच्या 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. जम्मू काश्मीरांत आनी हरियाणांत जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या मतदानाची मतमेजणी आयज जाता. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी काल मुंबयच्या कांदिवली वाठारांत कुशळटाय विकास केंद्राचें उक्तावण केलें. काल नवी दिल्लींत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी मालदीवचे अध्यक्ष डॉ. मोहम्मद मुइझ्झू हांची भेट घेतली.
राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज नवी दिल्लीत 2022 वर्साचे 17वे राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जैतिवंतांक भेटयतल्यो. बायलांच्या ICC T20 संवसारीक करंड क्रिकेट खेळांत आयज ऑस्ट्रेलियाचो खेळ न्यूझीलंड आड जातलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.